पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, तुमकां माये मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसात ती मनांत धरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसात ते मनांत धरून आतां आमी मिसान वांटो घेवच्या आदीं आयज आमी कोणाचें फेस्त समरमता? इनास अंत्योकियेचो. अंत्योकिनास आसा तो लोयलाचो, तो आमचो जेजुटांचो फुंडादोर. पूण वो हिच्या शेकड्यान जियेलो पयल्या. ताचो जल्म 45 वर्सां जालो आनी ताचें मरण मारतीर तो मेलो 7 वर्सां. भयणीनो आनी भावनो, देव आमकां सगळे जाणांक ज्या बावतिजमान आमी जेजू क्रिस्ता सोबे वांटो घेतलेलो आसा तातूंत आमचें जिवीत अदीक खोलावच्याक तो आपयता आनी ताका आमी ताचे फाटलावदार म्हणून दुसऱ्यांक दाखयता. आमच्या उतरांनी खोन्यांनी चालींतल्यान वो ताका आमी नाकारता, ताचेर आमी आड उलयता. पूण पळयात, आमी केन्नाय पवित्र आत्म्याचेर आड उलयत तर तें आमकां भोगसोचें ना म्हणून आयज जेजू सांगता. केन्ना केन्नाय अशें घडोवंक शकता की देंवन सर आमच्या मनांत असली चिंतना हाडटा आनी एक पाटी म्हाका एकल्या भुरग्यान सांगलें, फादर हांव पवित्र आत्म्याचेर गाय सोंवतां, म्हाका तें आडांकूच जायना. वय, तें आडांक जायना म्हणून तो जाण आसलेलो ह्या वेळार पवित्र आत्मो ताचे सोबे आसा, पूण देंवचारूय ताका आपल्या ताब्यान करता. आनी असली तोडमोड आमच्या सोबे आसली की ना, आमी हिंचोर आमचें ध्यान मन लायता जेजूचेर. आमकां ही शक्ती जाय तर असलें तर आमचें सोबें घडटा जाल्यार ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें आमी आतां सगळीं जाणां हात जोडून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सुदान सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पुदिदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या आनी पवित्र सोबेच्या मोगान जळटें भाग्यवंत इनासाचें काळीज रोगताचो निमाणो थेंबो व्हरून मोगाची व्हडली रुजवात दिवंक लासतालें. ताच्या मोगाचें जैत आयच्या दिसा संतोशान आनी अभिमानान आमी समरमता आनी तोच मोग आमच्याय काळजांनी दिसान दीस वाडोय म्हूण मागता. अशें संवसारांतल्या आडकोळी आनी दोगडावणी मदें जेजूक गोवाय दिवचे ओत्रेक आमचे भितर वाडत वचूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, जेजूचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, ह्या पासत सुम्या जेजूचेर तुमी भावार्थ दवरला आनी सगळ्या भक्तांचो तुमी मोग करतात म्हूण हांवें आयकलां. ते मेरेन तुमचे खातीर हांव देवाक आर्गां दियत आसां आनी म्हज्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करीत आसां. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोयमेवंत बाप, ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर जानवाय आनी उगडापे केल्ल्या गुटांची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवं.
कसल्या उंच बोरमानशाक देवान तुमकां आपयल्यान केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या आनी कसली मितमेर नासलेली पदवी आम्हा बाबाळतें सोबें ताचें बोड दाखोल करता. हें सगलें तुमी ओळखूंक पावूचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगल्या पोरदानां अधिकाऱ्यां पदवी आनी राजा वयर ताका दवरून या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सत्य वयर ताका घालो, तेन्ना ताणें क्रिस्ता सोबें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगल्यो वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्यो आनी ताका पवित्र सोबेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगल्यो वस्तू सुपूर्ण कर्तुल्याची भरती. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुज्या हातांच्या रोसनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. सगलीं म्हणुया. तुज्या हातांच्या रोजनाचेर तुज्या पुताक तांवें अधिकार दिलोय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. मळबापोरो सुंचली तुजी महिमा. ल्हान भुरगीं दुदाचीं बाळां लेगून आपले जिवेन करतात तिची स्तुती. आमचो जबाब. तुज्या हातांच्या रोजनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. मळब तुज्या हातांचें काम हांव पळयन जाल्यार तुवें थंय लायिल्ल्या चोंद्रा नोखेत्रांचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें ताचो उगडास करच्याक. आदामाचो पूत कोण, तुवें ताची पर्वा करच्याक. आमचो जबाब. तुज्या हातांच्या रोजनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. थोडी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सोकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हातांच्या रोसनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां तळथा दवरलाय. आमचो जबाब. तुज्या हातांच्या रोजनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. उद्गाराक उबी रावुया. साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात म्हणटा सोमी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमकां सांगता, म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर दाखयत जाल्यार तो आपलो पाटलावदार म्हूण मनशाचो पुतूय देवदूतां उजीर दाखयतलो. पूण जर कोणूय मनशां उजीर म्हाका वळखना जायत, ताका देवाच्या दुतां उजीर हांवूय वळखोचो ना. आनी कोण मनशाच्या पुताचेर आड कितेंय उलयत ताका तें बोगसतलें. पूण कोण पवित्र आत्म्याची निंदा करीत जाल्यार ताका ती बोगसोचीच ना. तुमकां देवस्थानांनी आनी नितीदारां वो अधिकाऱ्यां मुखार वर्तीत तेदना कसो
आनी कितें जबाब दिवचो वो कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात. तो तुमी कितें म्हणूंक जाय तें पवित्र आत्मो त्या वेळार येतोच, तो वेळ येतोच तुमकां शिकयतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, स्पश्टपणी आमी देवाचें उतर आयकलां. उतर आयकता तेन्ना तें जी आमची चिंतना भावना आसात तांकां जबाब दितात. पूण आमचे मदें खूब पाटी कितें जाता जाणें, आमी आमच्याच चिंतनांनी आसा म्हणटच आमी देवाचें उतर आयकूंक ना. ताका लागून आमी आमच्या प्रश्नांनीच आसा, तातूंतली भायर सरोंक देवाचें उतर आमी आयकनात. हें एक मागणें. जेन्ना आमी देवाचें उतर चीत दिवन आयकता, हांव सदांच तुमकां विनंती करता, चीत दिवन आयकात. ध्यान मन सगळें लावन आमी देवाचें उतर आयकत तर रोखडेंच जे आमचे प्रश्न आसात ताका सुटावे मेळटले. आमी हातून जेजूचे पाटलादार म्हणून कळीत करतल्या. आयकोंक ना, वळखोंक ना जाल्यार कशें म्हणून तो आमकां आपली म्हणटलो. तरी पूण तो म्हणटा आनी आमी हे भाशेन कोत्ता जाल्यार तो आमकां मोक्षिता म्हणून ताणें आमकां सांगलां. म्हणटच देवाचें उतर कितलें मोलवंत. हें कोणाक सून उपजवता? जेजू पुर्यान आपणा वस्तूंक तें करिनासलेलो. तो पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान सगळें कोत्तालो. पवित्र आत्म्यान ताका ओरेण्यांत व्हेलो. पवित्र आत्म्या उदेशीन तो सगळें कोत्तालो. हाका लागून ताची उतरां आपणाची न्ही म्हणून ताणें आमकां सांगलेलीं आसा. ती बापायची आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती हांव उलयतां. तो ती तर तुमी मानिनात आनी ताची तर तुमी निंदा करशात जाल्यार तुमकां हें भोगसोचें ना. कित्याक देवाचें उतर आमकां सगळें स्पश्टपणी कळीत करता. तर तुमी भियो नाकात म्हणटा. म्हजे पाटलादार आसात जाल्यार, तुमी म्हज्या फाटल्यान येता जाल्यार तुमी त्या त्या वेळार कसो कितें उलोवपाचें, कितें म्हणपाचें घाबरूं नाकात. ताका एकवटोन रावंक जाय. तुमकां हांवें कितले पाटी म्हणलां, जेजूचींच उतरां आमी पाळोवंक जाय. प्रत्येक सुस्कारान ताका तर आमी हाजीर जायत. हिंच्याय वेळार आमकां कांयच लागचें ना. आमी शांतपणी तांकां हाजीर जातले. हे भाशेन आमी तर ताका पयलें वाचप आमकां सांगता, ताका तर आमी आमचो म्हणून घेता आनी सांता भक्तांचें म्हणणा हितून आमी वर्णन करता जाल्यार पावलुकूय कितलें बरें दिसता तें. हांव तुमचे पासत सदां म्हज्या मागण्यांनी दवरता म्हणटा तो. आनी देवाक हांव तुमचे पासत मागता. कित्याक मागता? कितें म्हणून मागता? तुमकां ताणें पवित्र आत्मो दिवचो आनी तो तुमी स्विकारचो. कित्याक ह्या स्विकारणेंत आमची जाणवाय वाडटली. आमकां सगळें दुसरेपणी समजोंक लागतलें. भावार्थान सगळें समजोंक लागतलें. नाजाल्यार कितें जाता, आमी सादे पोरणी सगळें पळयता, तातूंत आमकां भावार्थ ना. भावार्थान पळयत तर आमची दोळ्याची वीस बदलता आनी तो आमकां सांगता, देव तुमकां हें देणें दितलो. तुमच्या मनाची जाणवाय वाडटली. उजवाडोन येतलें तुमचें मन. कितें उजवाडोन येतलें? तुमी पळयतल्यात कशे भाशेन देवान आपली येवजण ह्या संवसारांत पाळलेली आसा. पयलीं स्वतेर ताणें आदामाक हाडलो न्हय. आदामा भाशेन आमी सगळीं जाल्यां, पूण कसलीं? ह्या संवसाराचींच. पूण जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी सर्गीची संवसारांत जियेतलीं मनशां जाता. आनी ताका लागून ताणें आमकां फुडें सांगलां कशे भाशेन ताका व्हड मान दिल्लो आसा. तो कोनशा संदीचो फातर आनी इगोर्जेचो मुकूट. आनी हे इगोर्जेंत आमकां परिपूर्ण जिवीत मेळटा. हेंच इनासाक कळ्ळें. तें कळ्ळ्या उपरांत ताणें जेजूचो पाटलाव केलो. दोग पातशाय आसलेले ताच्या काळार. एकान
90 ते 96 ह्या वर्सा इतले मारहाण क्रिस्तांवांक केले, पूण ताणें हिनासान अंत्योकेच्या त्या लोकांक सांगलें भिवू नाकात, काळजीदारपणी फुडें वचात. आनी तो इतलो मागण्यांत आसतालो की ताचें आयकोन तांकां धीर आनी आदार मेळटालो. मरोंक पर्यंत ती तयार आसलेली. दुसरो भाग परतून असोच धुमाळो दिवनाचो स्टार्ट जालो केन्ना 98 ते 117 वर्सां पर्यंत इतलो वेळ त्राजान तेन्ना पातशाय आसलेलो. आनी ताणें कोणाकूच सोडलें ना. तो अंत्योकेक आयिल्लो त्राजान आनी ताका धरलो आनी ताची शिवेलो. ताच्या आदीं तो म्हणटालो आमी क्रिस्तांव आमचे पासत जियेना, फकत जेजू पासत जियेता. ताचेशी फुडें हाडल्या उपरांत ताणें ताची निंदा केली, ताका किंकोंत केलो. तो म्हणूंक लागलो ताका, तूं म्हाका हे भाशेन किंकोंत करूं नाकाय, जेजू म्हज्या काळजांत आसा. तरी पूण ताणें तें आयकल्या उपरांत तो म्हणूंक लागलो, तुवें तुका हांव आतां रोमांक धाडटा. कोलोसियम म्हणटा पळय थंयसर जानवरां आसतालीं, आंसवेलां, वाग, शिंव आनी कसलींच, तांचे फुडल्यान ताका उडोवपाक ताका व्हेलो. वताना ताका अंत्योकीकसान आसियाक वचचो पडलो. थंयसर खूब लोक ताका मेळोंक येतालो, कित्याक ताचें सगल्यांनी आयकल्लें क्रिस्तांवां मदीं ताचो पसर घडलोलो. आनी ताणें थंयसर बरोवन स्मिर्ना म्हणटा पळय थंय ताणें सगलें बरोवन काडलें. आनी ही एवांजेलां म्हणजे आपली चिटी एफेसाक दुसऱ्या जाग्यांचेर ताणें पाठयल्यो. आनी तो लोक ते वाचून ताका धीर आनी आदार येतालो. मागीर ग्रीसाक गेलो आनी मागीर रोमांक पावलो. तो रोमांक पावल्या उपरांत लोक म्हणूंक लागलो, तुका मरोंक फावना, हें मरण तुका फावो न्हय. तो म्हणूंक लागलो, ना, हांव एक घोवाचो कोणो कसो सांजवांच्या दांतांनी म्हाका ते पिठो करून हांव जेजूचो उणो जातलो. ही भाशेन ताणें म्हणलें. पियेनासतना तिजोर तो आसलेलो आनी ताका 2 वाग न्हय पूण शिंव एकदम रागीट आनी भुकेल्ले ताचेशी धाडले. ते पयले मातशे रावले कित्याक तो इतलो भाग्यवंत मनीस आसलेलो. पूण मागीर ताका खालो. ताचें काळीज थंयसर आसलेलें 3 सांज जाल्ली आनी दुसरे क्रिस्तांव लोक आयले आनी रोखडेच ताच्या हाडां बाडां घेवन ते गेले आनी ताच्या काळजाचेर जेजूचें नांव बरयल्लें आसलें. हेंच हांवें एक पाटी वाचल्या उपरांत हांव 75 वर्सां संस्थेन म्हजो प्रवेश जालो. आनी हें वाचतना म्हज्या काळजाक इतलें तें तोखलें की जेजूचीं उतरां जीं आसलेलीं ती म्हाका पटली. आनी हें जेजूचें नांव म्हज्याय जिविताचेर आसूंक जाय म्हणून हांवें जेजूच्या नांवांक एकवटोन म्हजें जिवीत सारूंक स्टार्ट केलें. हें म्हजें न्हय, ही म्हाका कृपा मेळ्ळी. आनी ते मेरेन सावन पयलो दिसूच आसलोलो तो, ते मेरेन सावन हांवें जेजूक एकवटोंक हे भाशेन म्हजें जिवीत सारूंक सुरू केलें. आनी ताका लागून हांव हांवें आपणायलेलें आसा म्हणून हांव तुमकां सदांच सांगतां, हे पर्यंत तुमी जियेशात, सोंपेपणी आमी प्रगती करूंक लागतले. देव बाकीचें सगलें ताऱ्यार हाडटलो. खूब पाटी देंवचार हे भाशेन आमकां जियोंक दिवचो ना, पूण आमी भियोंक फावना. ताका एकवटोन रावया. जशे भाशेन ह्या सांता भक्तांनी आपलें जिवीत चाललें तेच भाशेन आमी प्रत्येक जाणां घरांत पर्यंत खूब पाटी आमकां आडकोळी आसता. केन्नाय देंवचार आमच्या मनांत अशीं चिंतना घालता दुबावाची. एकलो गोरखाणीचेर दुबावता, गोरकाराचेर, आनी कितलीं दुखां थंयसर गळचीं पडटात. कित्याक हीं दोगांय जाणां हे भाशेन मागीर तळमळींत आसतात. त्या वेळार कितें म्हणून करूंक जाय? जेजूक एकवटोन रावंक जाय. कित्याक तोच आमकां धीर आनी घोटाय दितलो. सगलें स्पश्टपणी पळोवच्याक कशे भाशेन देंवचार ही चिंतना भावना हाडटा आनी ही चाल तांचे मदीं सुरू केलेली आसा. ती चालीकूच आतां आमी फुडो करूंक जाय. जेजू सगळें रावन आमी तो फुडो करीत तर घोडीक आमी थोडो वेळ जेणे तेणें म्हणून हितून पडटल्या आमी ती आमकां ओडून घेतिल्ली आपल्या दुबावान आनी आमी रागार जातलें, कितें म्हणटलें, मारूंक वेतलें, अशें जातलें.
पूण मागीर आमकां तो घटाय दितलो आनी फुडलीं पावलां मारूंक ताचे गोठायन आमच्यान ओदीक आनी ओदीक जेजू सारकीं जावंक तो आमकां. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जशे भाशेन इनासान अंत्योकेच्या भियेन आसतना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरीं उतरां जेजूचीं त्या वेळार तांकां सांगलीं, तेच भाशेन आयच्या काळार अशें घडटा. आमी सगल्यांनी आयकलेलें आसा, पळयलेलें आसा. कितलेचशे जाण ह्या आमच्या देशांत आनी संवसारांत अनिती पासत निसर्गाचेर कितलेच घराण करतात, ताचे विरुद्ध ते झगडटात. आमची ही पृथ्वी माय तिका सांबाळूंक गरिबांक कितले अन्याय चलतात तांचेर, तांचे पासून झगडपाक इतले ताणें भक्त आनी ताचे पाटलावदार उपजयलेले आसा. तांकां तेच भाशेन ते काडून उडोवंक सोदतात. पूण हें घडचें ना, कित्याक हें जेन्ना आमी तांचेर कोत्ता तेन्ना जेजूचेरूच कोत्ता म्हणून आमी जाणो जावंक जाय आनी ताका कोणाच्यानूच हारोवंक जायना. ताणें ह्या पातकाचेर विजय जोडलेलो आसा आनी सगळ्या जाणांक तो थाऱ्यार हाडटलो. तांची मनां उजवाडांक तांकांय आपले पाटलावदार कोत्तलो. म्हणून ह्या हेतून आमी सगळीं जाणां आतां तुमच्या हात जोडया. प्रत्येक सुस्कारान जेजूक आमी एकवटान रावया आनी सगळीं आमचीं चिंतनां बरीं वायट पोजडीं सगळीं जेजूच्या ताब्यान सुस्कार भायर सोडटना करीत रावया. भितरल्या भितर जेजू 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 सुस्कार काबार जायसोर जेजूच्या नांवान सगळीं चिंतनां भावनां भायर काडया. भायर दवरलीं की ना दुसऱ्या सुस्कारान तो आमकां नितळ निर्मळ आपली चिंतनां भावनां पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान दितलो. म्हणून हें आयकलेलें आसा तें आमचें सगळें घडटलें आनी हे परी आमी नितळ निर्मळ जावन जेजूक आमी साक्षीदारां जातलीं. ताची साक्षीदारां जावंक आनी ह्या संवसारांत अदीक आनी अदीक बरेपण उपजोवंक ह्या कोवीड वेळार आमी हे मागणें उबारुया. सोर पोदेदारा आनी काकळूतसरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 39, C25. म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव पवित्र देवा, हांव क्रिस्ताचो गोव म्हणटालो
तो भाग्यवंतीनास सांजवांच्या दांतांनी पिठो जावन जेजूच्या बलिदानांत समर्पिल्लो निर्मळ उणो जावंक पावलो. आमचें समर्पण तुका मानता तसलें जावचे खातीर दिसाच्या दिसा कश्टांनी दळोन आमचें जिवीत तुज्या मोगाच्या उज्यान भाजलोलो निर्मळ उणो जावं म्हूण आमी लाल्योन मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परांत युबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा सोर्व काल्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इनास तुज्या रोगता साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें ताचे ओसोकतायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन पोरजोडा येताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सोर आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी साशणीक करोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वावरताचो गूट पोरगोठुया. Sumia Jesu tuže moron ami samorokto tuje bono život bolami porgota tuja enyak ami odrekta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळी तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातात तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा
सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू आमकां एकवटोन सदांच आसात तर आमी ताका एकवटोन एकुरपेन बरोवन जियेता. सगल्या जाणांक आमच्या घरच्यांक आनी येरांक आमच्या काळजांत दवरया. आनी जीं कोण जेजूची पाटलावदारां म्हणून आनी ताचे भाशेन सगळो बरो वावर कोत्ता ह्या संवसारांत तांकां धुमाळो दितात तितल्यांकूय आमच्या काळजांत धरून आतां आमी देवाचें मागणें जेजू सवें ताचे पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवळकी, पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक वळ्ळें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेच दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमच्या घरच्यांक आनी येरांक पाठोवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सुकली सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत ओत्मीकपणी स्विकारूंक हें मागणें म्हणया आनी ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारूंक आतां हें मागणें म्हणून ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 60 D23. हे दोनिया म्हजी सत्या
म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. कोणवाळे बापा, सर्गींच्या जिविताक आज जल्मल्ल्या भाग्यवंत इनासाचो उगडास करून आमच्या गोवण्यांच्या एकवटांत दिनवासनेचो संस्कार आमी समरमला. ह्या एकवटांतली आमी कदींच वेगळीं सोरान जावंक आनी आमच्या क्रिस्ती नांवांची व्हडवी कोरण्यांनी आमी सांबाळूंक तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या उंड्या उद्देशी भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत आमकां घोट कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन अदीकान अदीक ठामपणी आमी ताची पाटलादारां जावंक आनी हे परी जेजूक आमी साक्षी आमच्या उतरांनी कोन्यांनी आनी चालींतल्यान दिवंक हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पद तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सगळें आनी आसूं. सोर पोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. पेज 60 F18. भाग्यवन फ्रांसीस शेवराक मागणे. भाग्यवन फ्रांसीस शेवरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन.